15वी जन्मशताब्दी मनयता आणि हो प्रोग्राम आमचो जावपाचो आसा फोंड्या आणि ह्या प्रोग्रामाचेच आमी पत्रकार परिशदाक फोंड्या आसा तेन्ना आमच्या बरोबर आसा राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाचे अध्यक्ष श्री मधु नाईक, त्याच बरोबर श्री लाडू सुधाकर जे अखिल गोमंतक नाविक समाजाचे सेक्रेटरी जावन आसा, त्याच बरोबर प्रोफेसर संजय गोवेकर ते आमचे सल्लागार जावन आसा, तेच म्हणजे अखिल गोमंतक नाविक समाजाचे, आणि ह्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष जावन आसा श्री सुदास गावडेकर. ह्या प्रोग्रामाक तुमकां तुमी जे पत्रकार सगळे हांगासर आयिल्ले आसा तांकां हांव मुखार दिता आणि आमचे इलेक्ट्रॉनिक मिडिया तांकां हांव दिता आनी परिशद सुरू करता. भारतरत्न कर्पूरी ठाकूर यांची जन्मशताब्दी सोहळो आयोजन 8 डिसेंबर 2024 राजीव गांधी कला मंदिर फोंड्या हांगा अडेजांक जातलो. आमी आभारी आसा अखिल गोमंतक नाविक समाजाचे. तेणी राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाचो आस्पाव त्यांच्या आयोजनाक करून घेतला आणि राष्ट्रीय ओबीसी महासंघा बरोबर अश्यो सगळे 19 कम्युनिटी भंडारी, खारवी, धोबी, तेली सगळे लोक हे कार्यक्रमाक मोठ्या संख्येन सहभागी जातले. आणि कर्पूरी ठाकूर ज्यांचो जन्म 24 जानेवारी 1924 जाल्लो, 100व्या वर्सा ताका माननीय गोंयचे भारताचे प्रधानमंत्री भारत सरकारचे नरेंद्रभाई मोदी यांनी भारतरत्न सगळ्यात मोठो सिव्हिलियन पुरस्कार तांकां गौरवान्वित केले. इन शॉर्ट 24 जानेवारी 24 समस्तीपूर बिहारान गोकुल म्हणटा वडिलांक ते भुरग्यांचे जन्म जाल्लो. 1940 ते मॅट्रिक पास जाल्ले. 1952 पहिले आमदार इलेक्शनाक ते जिखून येयले बिहाराच्यान. त्यानंतर 1967 67 ते डेप्युटी सीएम जाले. 1970 22 डिसेंबराक त्यांनी बिहार राज्याचे पहिले मुख्यमंत्री म्हणून फर्स्ट टाइम शपथविधी घेतलो. परत जून 77 चीफ मिनिस्टर म्हणून ते बिहारचे त्यांची नेमणूक जाल्ली गेली. आणि त्याच बरोबर 1977 भारतान स्वतंत्र भारतान तेणे बॅकवर्ड क्लासीकांक 26% रिजर्वेशन त्यांच्या हयातीन दिले. आणि 17 फेब्रुवारी 1988 ॲट द व्हेरी अर्ली स्टेज 64 वर्सा त्यांचे देहावसान जाले. आम्ही जननायक कर्पूरी ठाकूर म्हणून त्यांना वळखतात आणि त्यांच्या देहांतानंतर 36 वर्सांनी त्यांना भारतरत्न अवॉर्ड दिलो गेलो. हांव मारता भारत सरकारा कडेन अशी जे उद्योगी ओबीसीच्यान जावन गेले आसा त्यांचे खातीर सुद्दां 100 वर्सां न रावता जेंचे कॉन्ट्रिब्युशन हे भारत देशा भारत लोकां खातीर आसा ते मग बीपी मंडल आसूं बाकीचे मान्यवर आसूं ओबीसींतल्यान राष्ट्रपती मागता प्रायम मिनिस्टरा कडेन ओबीसीच्यान जे मोठे नायक जावन गेल्ले तो मागीर मंडल आसूं, सावित्रीबाई फुले आसूं, ज्योतिबा फुले आसूं तांकां कन्सिडर करचे. बाब संजय गोवेकर कडेन मागता फुडले तेणी ब्रीफ करचे. देव बरें करूं. आज आमी 8 तारखेक जो कार्यक्रम 8 डिसेंबराक जो कार्यक्रम दवरला तो कार्यक्रम कर्पूरी ठाकूर हांकां जेन्ना आमी जननायक भारतरत्न दिला. आता भारतरत्न कितलेशे लोकांक आमच्या आयज आमचे कडेन 140 करोड लोक आसात आनी कितलेशे लोकांक भारतरत्न मेळ्ळा. जेन्ना ज्या अर्थान तांकां भारतरत्न मेळ्ळा त्या अर्थान तांचें कॉन्ट्रिब्युशन तांचें योगदान सरकारान केंद्र सरकारान बाकी सरकारान सगळें तांचें मान्य करून घेतलां. आनी हें काम ज्या वेळाचेर आमी जे मागासवर्गीय आशिल्ले ते चिड्डल्ले आशिल्ले ह्या चिड्डल्ले लोकांक वयर कशें हाडपाचें, कित्याक लागून हाडपाचें, कशें तरेन हाडपाचें, एक वाट नाशिल्ली. आतां ही वाट आनी सोडून काडली आनी अशे तरेन आपूण ताची एक सॅक्रिफायस कितें आसता ह्या मनशां वचून कर्पूरी ठाकुरान जाल्यार पळोवपाचें. जाल्यार आयज काल आमी पळयता जाल्यार जे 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 राजकारणान आसात ते सगळेच लोक राजकारणान सगळे म्हणजे आपूण 100% दिवन काम करता अशें ना. पूण ह्या मनशान 100% आपले तन मन आनी धन हे दिवन आनी काम केलें. आनी हातूंतसून एकूच
गरज सुद्धा एक सामको पिंकारो म्हणजे त्या वेळाचेर सुद्धा तो इतलो प्रामाणीक आशिल्लो तो मनीस तो सीएम तो मुख्यमंत्री पिंकारो कोट घालून तो सगळ्याक पडटालो आनी ताजो तो दुसरे कडेन मागिनाशिल्लो काय केलें लोकांनी कितें केलें तर इतली ताजी गरीब परिस्थिती आहे घर ताजें अजून पर्यंत सामकें मोडटालें तशें आसता कोण व्हडलो व्हडलो बंगलो बांदतालो गाडयो गाडयेनी वतालो आशिल्लो पूण तशें कांयच नाशिल्लें अजून पर्यंत मोडटालें घराचें तर प्रामाणीकपणां कितें आसता तर लोकांनी कितें केलें एक 50,000 त्या वेळार 1980 50,000 ताका काडून दिले बाबा हे घर बांद आनी ह्या मनशान घर बांदपाचें सोडून तर थंय गांवाची व्हडली शाळा केली शाळा जी आशिल्ली ती व्हडली केली शाळा आनी ह्या शाळेंतल्यान शिक्षण सगळ्या लोकांक मेळटा आमगेलो चिड्डलो भुरगो आसा जो मागासवर्गीय भुरगो आसा आनी फाटल्यान रावूंक जायना जाल्यार तें शिक्षण ताका मेळपाक जाय आनी तें शिक्षण घेवपाक लागून ही शाळा जाय केदो व्हडलो सॅक्रिफायस केदो व्हडलो त्याग जालो जाल्यार अशा मनशा फाटल्यान आज आमी हांगासर आसा आयज कळकुरी ठाकराक 100 वर्सां पुराय जातात आनी 100 वर्सांच्या ताका जल्म शताब्दी हो कार्यक्रम आसा आनी ह्या कार्यक्रमाचेर मातशें तुमकां सांगतना हातूंत 2-3 सत्रां आसा हातूंत आमगेले मंत्री येतात आमगेले कांय मंत्री हांगासर सन्मानीय पावले येतात ताका वळख शिवदास बाब घेतले पूण कांय मुखेल सत्रां हांगा आसात ॲडवोकेट उमेद शर्मा जे ॲडवोकेट आसा दिल्ली हायकोर्टात ते येतात हांगासर आनी ते कळकुरी ठाकुरांनी काम कितें आसा अजून पर्यंत आनी हें काम लोकां भितर पावूंक जाय फकत एक खंयचो नागरीक समाज आसा न्ही ह्यो जे आमचे 19 जे समाज आसा ह्या 19 समाजाच्या कळपाक जाय आयज जर आमकां ओबीसी जर मेळ्ळी जाल्यार ओबीसींतल्यान हांव शिक्षण घेवपाक शकता ओबीसींतल्यान म्हाका जॉब घेवपाक शकता नोकरी घेवपाक शकता जर हें जर आसा जाल्यार ही सुरवात खंयच्यान जाली रुजवात खंयच्यान जाली आनी ही रुजवात हे उमेद शर्मा सांगताले की कळकुरी ठाकुरी जशें आमी मधु बाबा म्हणलें हांगाच्यान सुरवात जाली ताचे मागीर मंडल आयोग आयलो मंडल आयोगान एक काम केलें पूण रुजवात खंयच्यान सुरवात जावची पडटा ती रुजवात खंयच्यान जाली तशेंच माननीय सयाजीराव सुंदार हे आसा हे अध्यक्ष आसात महाराष्ट्र नागरिक महामंडळ ते कोल्हापूर रावतात ते कोल्हापूरचे ते खासा करून हांगासर होच विशय मांडपाक लागून जाल्यार आमी मागासवर्गीय मागास वर्गीयच रावचे न्ही आमी जाल्यार आमकां फुडें वचपाक जाय आनी आमकां फुडें वचून ह्या देशाची सेवा करपाक जाय तांकां कशें तरेन करतले आमचे मागासवर्गीय लोक जे आसात आमचे बंधू भाव आसात तांकां आमी फुडें कशें हाडपाक जाय आनी फुडें हाडून तांचो आमचो देश जर प्रगती पथाचेर वचपाक जाय प्रत्येक मनशान आपलें कंट्रिब्युशन दिवचें पडटलें प्रत्येक मनशान योगदान दिवचें पडटलें आनी हें योगदान कशें दिवप हें कंट्रिब्युशन कशें दिवप हें सयाजीराव सुंदर आमकां सांगतले आनी अध्यक्ष म्हणून तांच्यांनी महाराष्ट्र नागरीक महामंडळान भरपूर काम केल्लें आसा एक कार्यकर्तो म्हणून तांच्यांनी चड बरें काम केल्लें आसा आज ते अध्यक्ष जाल्ले आसा ते आमकां मार्गदर्शन करतले तशेंच श्री कमलाकांत काळे हे राष्ट्रीय अध्यक्ष आसात युनिटी ऑफ मूळ निवासी समाज हे नवी दिल्लीच्यान हांगा येतात आनी आमचो मूळ निवासी जो समाज आसा तो फाटीं उरून जाल्यार शिक्षणान फाटीं उरून जाल्यार नोकऱ्यांनी फाटीं उरून जाल्यार उद्योगान फाटीं उरून जाल्यार आयज आमी नोकरी पळयता आयज आमी शिक्षण पळयता पूण नोकरी कितें करपाक आनी उद्योग कितें करपाचो जाय ह्या उद्योगान आमी कशें फुडें येवपाचें जाय हाचेर तें मार्गदर्शन करतात संविधानान कितें कितें बरयल्लें आसा संविधानान आमकां कितें कितें आरक्षणां दिल्लीं आसा आनी ताचे बद्दल तें मार्गदर्शन करतात अशे तरेचे कांय सेशनां आमचे जाल्लीं कांय सत्रां आमचे जाल्लीं आनीक आमच्या ह्या कार्यक्रमाक डॉक्टर विरेंद्र कळकुरी ठाकूर म्हणल्यार कळकुरी ठाकुरांचे सुपूत हांगासर येतात आनी ते जे उद्घाटन म्हणून आसा तें उद्घाटन करतले आनी आमकां मार्गदर्शनय करतले तशेंच डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणजे आमचे ते प्रमुख अतिथी म्हणून आसात तांच्या बद्दल म्हायती आनी बाकी सन्माननीय मावळी कोण आसात ते शिवदास डॉक्टर आसात बाब गोविंद हांणी सांगले प्रमाणे हो जो सोहळा आसा हो 8 डिसेंबर 2024 म्हणजे सायतार पडटा ओडिसांत राजीव गांधी कला मंदिरांत फोंड्यां हांगा जाता आनी ताका अखिल गोमंतक नागरीक समाजान हो कार्यक्रम हो हे केल्लो आसा इन कोऑर्डिनेशन विथ राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ ऑल इंडिया महापद्मनाभ कम्युनिटी एज्युकेटेड असोसिएशन आनी आर्ट एंड कल्चर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांचे संयुक्त विद्यमान हो कार्यक्रम फोंड्या जाता 8 डिसेंबर ताचे उद्घाटन आसतले माननीय डॉक्टर विरेंद्र कळकुरी ठाकूर हे कळकुरी ठाकुराचे सुपुत्र ते उद्घाटन म्हणून लागले आमकां चीफ गेस्ट आसतले माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत ऑनरेबल CM ऑफ गोवा आनी सन्मानीय पावणे म्हणून आसतले
बाब गोविंद गावडे, मिनिस्टर फॉर आर्ट एंड कल्चर, बाब सुभाष फळदेसाय, मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर, बाब सुभाष शिरोडकर, मिनिस्टर फॉर कॉर्पोरेशन, आणि बाब रवी नायक, मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर. हे आमकां सन्मानीय पावणे म्हणून त्या दिसा लागतात. आणि आतां सांगले प्रमाणे प्रमुख वक्ते आसतले ॲडव्होकेट ओमेंद्र शर्मा, ॲडव्होकेट दिल्ली हायकोर्ट, श्री सयाजीराव झुंजार, अध्यक्ष महाराष्ट्र नागरिक महासंघ, आणि माननीय श्री कमलाकांत काळे, राष्ट्रीय अध्यक्ष युनिटी ऑफ मूळ निवासी समाज नवी दिल्ली. हे त्या दिसा सन्मानीय पावणे म्हणून आमकां लागतले आणि तांचें आमकां मार्गदर्शन ह्या कार्यक्रमाक लागतलें. तरी तुमकां सगळ्यांक तुम्ही मुद्दम आयज कॉल केला आमी तुमी पावले हांगा आणि रिपोर्ट फाल्यां तुमी हें करतलेच. जास्तीत जास्त पब्लिसिटी तुमच्या तर्फे जावची ह्या खातीर आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स आपयलें. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. आणि अशेंच तुमी प्रोग्राम जायसर जे 8 तारीख पर्यंत जशी जशी प्रेस न्यूज दिता त्या प्रमाणे तुम्ही हजर रावचे आणि ह्या कार्यक्रमाक जास्तीत जास्त उभारी हाडची अशें हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या सगळ्यांचें. थँक्यू. देव